5,77,777 मतांचे मोल जोडून आणि वट्ट 2,161 मतांनी जैत मिळवून द्रौपदी मुर्मू झाली भारताची 15वी राष्ट्रपती। दाजीन विधानसभेत मांडली वीज कर्मचाऱ्यांची व्यथा। उपकरणा नासताना 24 वरां काम करतल्या वीज कर्मचाऱ्यांची केली तुस्त। सांग्यारूच येतली IIT। मंत्री सुभाष फळदेसायाच्या स्टेटमेंटा उपरांत थळावे शेतकार फुर्योज। जीव गेल्यार उपकारता, प्रकल्पाक दिवचे ना जमीन, शेतकारांची भूमिका। पश्चिम घाट पर्यावरण संवेदनशील वाठारांत 99 मदले फक्त 26 गांव कुशीक दवरपाचो करतले यत्न। गरज पडल्यार एका गांवचे 2 वाटे करपाची तयारी। मंत्री निलेश काब्रालाची विधानसभेत माहिती। ओबीसी आरक्षणाक आवाहन दिवपी याचिकेवयलो निवाडो उच्च न्यायालयान दवरलो राखून। ट्रिपल टेस्टाच्या आदाराचेरूच आरक्षण केल्ल्याचे ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमाचे म्हणणे। आणि नॅशनल हेरल्ड प्रकरणात ईडीन केली काँग्रेस मुखेली सोनिया गांधीची चौकशी। 2.5 वरांचे चौकशे उपरांत परतून सोमारा आपयला।